येयलो तुमच्या इथून ना तू बेस्ट प्रवासाला सुरुवात करून आम्ही त्यामुळे बांधीचर आहे पण सगळ्या मिळून ओके प्रेसिडेंट बाब आज तुमकां आमदार जी तळवळ जो मोगो पक्षाचो आसा तुमच्या अलायन्स पार्टनराचो आसा तुमच्या BJP ऑफिसान येयले मेळपाक विश करपाक सो वॉट यू हॅव टू से मोग आणि दुसरें म्हटल्यार आमच्या पक्षाचो तो घटकपक्ष सरकारान भितर ते शामील आसात आणि मुद्दमून सरकारांतले भागीदार भाजप आनी मोगो तशें नाही जाल्यार आमी ऑलरेडी तुमी सगळ्यांनी कॅरी केल्ले आसा सगळ्यांक खबर आसा की येणारे इलेक्शनी म्हणल्यार मोगो आनी भाजपा एकठांय आसतले आनी ह्यात प्राप्त परिस्थितीन आतांचे हातूंत भितर ते सगळे जे म्हाका मेळपाक आयले ते तांचें म्हणल्यार हांवूय स्वागत करता कारण हांवें आतांच पयरच्यानच प्रदेश अध्यक्ष म्हणून पदभार घेतिल्लो आसा आनी हातूंत तें नातें आमकां फुडें व्हरपाक जाय सरकारूय वेवस्थीत जे विकास कामां करता सगळ्यांक बरोबर घेवन खंयच भेदभाव करूं ना अजून पासून खंयच्याच आमदारान किंवा खंयचे ताणें म्हणूं ना की आतां पसून डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमी जर ह्या पार्टीचो आसा किंवा त्या पार्टीचो आसा तो भलेही विरोधक आसूं तो विरोधक म्हणून त्या मनशाचो विकास करनात त्या गांवचो विकास करता त्या मतदारसंघाचो विकास म्हणजे तो गोंयचो विकास आनी त्या डेव्हलपमेंटाचेर फोकसींग करून सरकार फुडें वचत आसा आनी म्हणून म्हाका कौतूक दिसता सगळे मेळून हें सगळें फुडें व्हरपाक म्हणजे सगळ्यांक तुम्ही प्रेसिडेंट जाताच जी रोखडेच धांवन येयलो मोग सामको तुमचो गोट एक कशें आसता आमच्या सगळ्यांचे विचार जर जुळपाक लागले वेवस्थीतपणे आनी सगळ्यांनी जर एकठांय वचपाक लागून जर हातान हात घालून गेल्यार सगळें बरें जातलें जी ती से तुम्ही फुडें आतां ऑलरेडी विश केला न्यू प्रेसिडेंटाक सो यो से पळय आमच्या अध्यक्ष BJP पार्टीचे जे अध्यक्ष आयपाक जाल्यात नवीन जाल्यात ताका पयलीं सगळ्यात पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटात आमची एंटायर टीम एक्झिक्युटीव कमिटी तशेंच ग्रामप्रमुख हांगासर येयलेले आसा ताका विश करपाक मुद्दाम ते फाटल्यान लागले आमी वांगडा येतात तुज्या म्हणून विश करपाक म्हणून ते आयज हांगासर विश करपाक येले अध्यक्षाचे आनी म्हाजें म्हणजे रिलेशन पयलीं पासून आनी आमची फ्रेंडशीपूय पयलीं पासून आहा पार्टी पॉलिटिक्स हे डिफरंट दवरले जाल्यार आमचे रिलेशन्स एक हे डिफरंट आसले आतां जेन्ना काम करतात अलायन्स पार्टनर वांगडा काम करतात तेन्ना सगळ्यांक वांगडा घेवन वयचें पडटा आनी तशेंच आमी वांगडा घेवन सगळ्यांक इक्वल एकी कडेन हाडून सगळे डेव्हलपमेंट काम तेंचे पार्टीचे कार्यकर्ते आमच्या मतदारसंघात काम करतात आमी केन्नाच तांकां कसले गोश्टी हाडयना उलट येयले जाल्यार आमी हेल्प आमच्या लेवलीचेर हेल्प करता वो पार्टी लेवलीचेर ते हेल्प जाता सो आमी डेव्हलपमेंट आनी इतर गोश्टी जे मतदारसंघात जाय ते वांगडा रावन करता अलायन्स पार्टनर आसात आनी हेच्या फुडें आमी वांगडा रावनूच काम करता लागीं रावन